दिसता की ह्या विशया संदर्भात आमी काणकोण जे आसा न्ही की बरेचशेच विशय आसा आमी चडीक लायिल्ले आसा. म्हाका दिसता हो विशय म्हणजे एक ल्हानशाच एका बुथाचो एका वॉर्डाचो हे रस्ते आसा. ऑलमोस्ट सगळे विशय सोंपले आसा. जे विशय अजुनूय आसा ते कंप्लिशन स्टेजीक आसा म्हणजे फुडें पुटअप केल्ले आसा. म्हाका दिसता की जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो मातसो थंय ढिलाई करता. म्हणजे हांवें तांकां हाडून तांकां तंबी दिल्ली आसा. तांणी ते बेगींतले बेगीन तांणी रस्तो करचो की अशी अपेक्षा म्हजी आसा आनी ताका तंबी दिल्ली आसा. आनी ज्या जे कॉन्ट्रॅक्टर अशे बेजबाबदार वागतात ताजेर म्हाका दिसता की PWD मिनिस्टरान किंवा PWD डिपार्टमेंटासून आसा न्ही एक्शन घेवपाची आवश्यकता आसा. जे बेजबाबदार वागता काम घेता पूण तें काम प्रत्यक्षांत टायमार करिना की ताजी दखल नोंद घेवन की तांकां जे कोण अशे बेजबाबदार वागता तांकां ब्लॅक लिस्टां काडून आसा फुडल्या काळांत तांकां काम दिवची न्ही अशी म्हजी मागणी आसा. आनी ते कुलूप घातला ऑपोजिशनान ते ऑफिसाक गव्हर्मेंट ऑफिसाक PWDच्या. खरें म्हळ्यार ते PWDच्या हाका म्हणजे एखादो कायदो हातांत घेवप जो आसा न्ही म्हणजे खंयच्याय स्तराचेर वचून म्हणजे काम चल्लें आसतना म्हणजे एक डिस्टर्बन्स तयार करप. आनी ह्या विशया संदर्भात तांणी जर अपोनंट आमकांय विचारलें आसा तर आमी ताका सारकें सांगता आशिल्लें की त्यामुळे म्हणजे तांकां फक्त इश्यूज करपाचे आसा. आनी खरें म्हळ्यार म्हाका दिसता की अशे जे लोक वागता आसा न्ही खरें म्हळ्यार PWDच्या तांणी तांचे केसी लॉन्च करपाची गरज आसा. तांकां खरें म्हळ्यार अशे बेजबाबदार वागता आसा न्ही म्हणजे खंयच्याय लोकशाही मार्गान एक काम पद्दत आसा न्ही म्हणजे सोमतो एज्युकेशन पद्दत आसा की आपल्याक जें ताका एखाद्याक कुलूप घालप बाकी सगळ्या फाटीसून आमी गेली 2-3 वर्सां पळयलें की एक असो असिस्टंट इंजिनियर आसा न्ही ताका एम्ब्युलन्सान काडून गेल्ले. अशे बेजबाबदार जे लोक आसात अशे नेते आसा न्ही खरें म्हळ्यार आमी तांकां आउटडेटेड केल्लेंच आसा पण ते आपल्याली खंय तरी एक अस्ती दाखोवपा खातीर असले प्रकारची नाटकां करता. त्यामुळे म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान त्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांनी एक प्रॉपर एक्ट जावपाची गरज आसा. तांचे कंप्लेंट लॉन्च करपाची आसा. तांकां जर गरज पडटा तांकां अरेस्ट करून भितर उडोवपाची गरज आसा.